पूण म्हाज्या मनानसून म्हाका दिसता की म्हाका 5 वर्सांनी कमलाच्या लोकांनी निवडून दिला, म्हणटूच तो राजिनामो दिवपाचो विशय ना. मोठे संख्येन कार्यकर्ते म्हणटात, आतां किरकोळ कार्यकर्ते म्हणत आसतात तूं पक्ष सोड पक्ष सोड, पूण म्हाज्या मनान सोडपाचें ना. तवाडकार आनी पार्सेकाराक खंय इन्कम टॅक्स आनी ईडीच्यो नोटीसी धाडून धाक दाखयतात. आपल्याचेरूय तीच परिस्थिती येवं येता म्हूण फ्रांसिसाचो अदमास. आतां 20 वर्सां जालीं म्हजी बदनामी पेपरार केन्ना येवंक ना, आजून पासून फाल्यां न्हू, फाल्यांच्यान सुरू जाता. म्हजेर इन्कम टॅक्स रेट पडूं येता, म्हजेर CBI rate पडूं येता, म्हजेर नॅशनल सिक्युरिटी एक्टाची रेट पडूं येता, म्हजेर एनफोर्समेंट डायरेक्टराची रेट पडूं येता. कितें जाय तें सांगपाक जायना. म्हणजे तुमकां अशें म्हणपाचें आसा की भाजप सरकार खंयच्या टायमार कोणाचो केन्ना सूट घेवंक शकता? रमेश तवडकार घेतला न्हू, तेजेर इन्कम टॅक्स रेट पडल्या. आमचो लक्ष्मी पार्सेकाराक नोटीसूय येयल्या इन्कम टॅक्साची, तो पडल्या उपरांत. हांव वकील करतालो, हांव भाटकार, मुळाचो भाटकार, शेतकरी हांव, हांव ST, हें सगळें म्हजें सुरवातीचें, आडेचें कांय ना. पर्रीकारान बरो जाय मेरेन तरी खंय नंबर 2 मंत्री ढवळीकाराक ताबो दिवंक जाय आशिल्लो. आनी नंबर 2 जनरली ताका चार्ज आसता. आतां सुदीन ढवळीकार नंबर 2 म्हणटकूच म्हज्या अंदाजान ताका चार्ज दिवंक जाय आसलो. तो सारको जावसर, तो वेगळ्या सारको जावचो, वेगळ्या सारको जालो परत घेतलो चार्ज. ताची गरज नंबर 2ची गरज ती आसता, नाजाल्यार नंबर 2 करपाची गरज नासता. 2012 सावन बीजेपींतले कांय लोक खंय ताका निखळावंक वावुरतात, हें खंय नवें न्ही. ते म्हाका आमदारूय म्हणून कुशीन काडूंक सोदतात. कोण कोण उमेदवार म्हापशेचे तयार जायता, ते सगळे तेच करतात. म्हज्या पक्षांतसूनच भायर सरता ते, म्हाका गव्हर्नर करता ते पक्षांतसूनच भायर सरता ते. आतां 2012 चलता हें, नवें कांय ना. सद्याक खंय ताचो कॅन्सर पातळप थांबला, मात पुराय बरो जाल्लो ना. आदल्या परस सुदारणा आसा म्हूण फ्रांसिसान स्वताच स्वताचो कॅन्सर आनी भलायकेची प्रामाणीक कबुली दिल्या. आदल्या परस खूब बरी आसा. डॉक्टरान कितें म्हटलां, म्हाजें तें लिक्वीड फॉर्मेशन जातालें म्हाका, 5 दिसांनी लिक्वीड जातालें आनी तेका भायर काडचें पडटालें, तें बंद जालां. आतां 40 जाल्यार काडूंक ना, म्हणटकच तो व्हडलो इम्प्रुवमेंट. तो कॅन्सराक लागून जातालें तें, म्हणजे तें बंद जालें म्हणजे सादारण कॅन्सर म्हणटा तो थांबला, सोंपोंक ना, थांबला म्हणटा, एरेस्टेड. मुख्यमंत्री कंप्लीट बरें जावन येयसर तो पर्यंत तेजो कॅबिनेटचो सेकंड मिनिस्टर आहा सुदीन ढवळीकर हांकां चार्ज दिवपाचो आनी कंप्लीट बरो जावन येयली की परतो चार्ज घेवपाचो अशें फ्रांसीस डिसोजान सांगलें. आपणे पार्टीच्या अगेन्स्ट उलयलो म्हणून आतां आपल्याचेर ITची रेट तशेंच EDची रेट ही आपल्याक पडोंक शकता अशें स्पश्ट केलें. प्रुडंटा खातीर हांव ओमकार फळारी,